प्रत्येक जण म्हणटा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे एक सगळी आमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीची ट्रेन व्हरा म्हणून. हो एक डिमांड आसा, कारण खुबशे जाणांचे म्हाका कशें करप तशें करपाक गेले जर जाय जाल्यार बरी आयडिया आसा, पूण फंड्स चड लागतात. एक सादारण आनीक 25 कोटी म्हणजे सगळ्यात 25 कोटी बी जाले जर जाय जाल्यार आमकां एक ट्रेन धाडपाक मेळटा, म्हणजे सादारण त्या एक ट्रेन. पण एक गोष्ट लक्षात दवरपाक जाय की आमी ट्रेन करता आसतना ताचें वेवस्थापन सारकें जाल्यारूच 1000 पॅसेंजर वता आनी एक एक ट्रेन घेता, आनी म्हाका एक आमदारान ट्रेन घेतली आनी मागीर 600 लोक पावले. इट इज वेस्ट ऑफ मनी. सो एट द लास्ट मोमेंट आयज लोक पळयता म्हणटा न्ही की सांग्यावेलेच लोक आपले मतदारसंघातले चड घाल्या. हांवें प्रत्येक फावटी जांचो शॉर्टफॉल आसा तो एक दीस भितर 200 लोक घालपाक जाय जाल्यार हांव म्हजी बॅग भरून रावता. म्हजे ट्रेन भरली जर जाय जाल्यार गेले, ट्रेन भरना जाल्यार म्हजे मनीस वता थंय, कारण म्हाका युटिलायज करपाक जाय. कारण म्हजे जे पळय डेटा आसा तो हांवें रेडी दवरला आसा आनी तांकां सांगून दवरता. हांव तुमकां गॅरंटी दिना, पूण जर जाग आसलो जर जाय तुमकां करता. आनी अवघ्या 5-6 तासां मदीं आमचे हें जातात. म्हणून जेन्ना कोणाकय RTI मागता तेन्ना दिसता की सांग्यावेले लोक खूब गेल्या म्हणून. सो सांग्यावेले जे गेले उपरांत फर्स्ट तुमी सारकी धाडली, उपरांत जे गेले की फिलअप खाली सीटां आसा ती खाली सीट भरपाक आनी सरकाराचे पयशे आमी जरी पॅसेंजर वतना जाल्यार पसून एका पॅसेंजरा फाटल्यान एका तीर्थयात्री करून आमकां 12 ते 13 हजार रुपये खर्च येता. वेस्ट वता न्ही ते. सो ते कोणी पळोवन येवचे अशें. हय, म्हणून आमी आमचे डेटा रेडी दवरतात आमी, आनी ते पट करून आयज रातचें म्हाका कळ्ळें. रातचें म्हणल्यार आमकां कोण वचपाक तें फाल्यां कळ्ळें, आनी सकाळ फुडें 10 पसून कळ्ळें जर जाय सकाळ सांजे 3 हांवें ऑर्गनायज केल्या वचपाक. एक सावड्डेची ट्रेन आशिल्ली, ताणें ट्रेनीचे सगळे आमकां 12ची लिस्ट दिल्लें. 600 लोक आयले, म्हाका झूप करून कळ्ळें, हांवें ते आनी 400 घाले. पण आमी रेडी सांगीचे उरले. हय, म्हणजे अशे तरेन आमकां करचें पडटा एडजस्टमेंट. फूल कॅपॅसिटी युटिलायज जावपाक नाल्यार वेस्ट ऑफ फंड्स गव्हर्मेंटाचे पयशे. नाल्यार कॅगूय रिपोर्टान मागीर ते करतले कितले. बरोबर. तुम पळयतात गोवा न्यूज हब.